नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कारवारच्या सदाशिवगडार विश्व कोंकणी दिसा निमित्यान कविता वाचन कार्यक्रम. कारवार 9 एप्रिल विश्व कोंकणी दीस म्हटल्यार शणै गोंयबाब पुण्यतिथी. या निमित्यान कारवारच्या सदाशिवगडार कोंकणी संस्कृती मंडळ सदाशिवगड हेमचे तर्फेन सांजेर 4 वाजताना चित्ताकुलाच्या ग्रोवर्स क्लबात कोंकणी कविता वाचन आणि सरस्वती पुरस्कार प्राप्त श्री महाबळेश्वर सैल आणि भारतीय लेखक श्री देविदास कदम हेमगेल्या निवडक कथाचे वाचनाचो कार्यक्रम जालो. कार्यक्रमाच्या सुरवातेक शणै गोंयबाब म्हटल्यार वामन रघुनाथ शणै वर्दे वालावलीकर हेमगेल्या फोटवाक फुलां ओपून आर्गां दिली. या कार्यक्रमाक चित्ताकुला वाठाराचेच न्ही तर कारवार आणि मूळ कारवारचे परराज्यात रावचे कोंकणी भाषा प्रेमी हजर आशिल्ले. कार्यक्रमाचे अध्यक्ष उल्हास कदम तर मुखेल पावणे म्हण उदयकांत अणवेकर हेमी उपस्थित आशिल्ले. जमिल्ल्या कोंकणी प्रेमीले विष्णू कोळगेकर हेमी आभार मानले. विश्व कोंकणी दीस आणि शणै गोंयबाब हेमगेल विशयाचेर श्रीमती उषा राणे हेमी माहिती दिली. या वेळार कोंकणी स्वयंरचित कविता वाचन जाले. या कवितेत भाग घेयले वर्षा याने वनिता, आनंदी रायकर, विष्णू कोळगेकर, उषा राणे, उल्हास कदम, उदयकांत अणवेकर आणि इतरांन कविता वाचन केले. तसेच श्री महाबळेश्वर सैल हेमगेल्या हावटण या कादंबरीचो तसेच श्री देविदास कदम हेमगेल्या कांडला या कादंबरीचो निवडक भागाचे वाचन केले. या वेळार कोंकणी भाषेच्या उदरगतीच्या दृष्टीन भासाभास केली. सार्वजनिक जाग्यार बेकायदेशीर साठोवन दवरिल्लो गोंयचो बनावटीचो सोरो आनी फेणी जप्त. कारवार तालुक्याच्या हरवाड ग्रामपंचायतीच्या वाठारात येवच्या अबकारी पंगडान हल्ली धाड घाल 604 लिटर बेकायदेशीर दवरिल्ली फेणी जप्त केली. नंतर या पंगडान कारवाई सुरूच दवरून मोठ्या प्रमाणात बेकायदेशीर गोंयचो सोरो आनी गोंय फेणी जप्त केली. पूण या वेळार खाजगी जाग्यार बेकायदेशीर दवरिल्लो सोरो मेळूना. पूण सार्वजनिक जाग्यार बेकायदेशीर साठोवन दवरिल्लो गोंयचो बनावटीचो सोरो मोठ्या प्रमाणात मेळ्ळो. तालुक्याच्या हारवाड सीबेड कॉलनी ग्रामपंचायत वाठारात रस्त्याच्या नाल्याच्या तळ्यांतल्यान अबकारी खात्याच्या अधिकाऱ्यान सुमार 2,42,000 रुपये मोलाचो 345 लिटर गोंय सोरो आणि 80 लिटर गोंय फेणी जप्त केली. सार्वजनिक जाग्यार बेकायदेशीर सोरो साठोवन दवरच्या आरोपी विरुद्ध चौकशी सुरू आसा. तशेंच आनी एक गावात बेळंबार गावातल्या मध्य खारवीवाडा हिंगा घरांतल्यान 16,000 किमतीचे 31 लिटर गोवा फेणी जप्त केली. आरोपी पळून गेल्ल्यान पुलिसान कायदेशीर कारवाई सुरू दवरला. अबकारी निरीक्षक राहुल नायक हेमगेल्या नेतृत्वात हारवाड आणि बेळंबार हांगा झाड घातली. येवची निवडणुका लक्षात घेऊन अबकारी खाते आणि पोलीस खाते संयुक्त कारवाई करून बेकायदेशीर धंद करतल्याचेर कारवाई करची शक्यता आसा. ಇನ್ನೊಂದು ಲೈನ್ ಇದೆ ಸರ್, ಇನ್ನೊಂದು ಲೈನ್ ಇದೆ. ಅಯ್ಯೋ ಕಾಣಿಸ್ತಾ ಇದೆ. ಹಂಗೆ ಫೋಟೋ ಬಿಟ್ಟು ಈ ಕಡೆ ಫಸ್ಟ್ ಒಂದು ಸರ್ ಜೂಮ್ ಮಾಡು ಲೈಕ್ ಅಲ್ಲಿ ಬಾರು ನಿಲ್ಲು ಅಣ್ಣ. ಬಂದಿದ್ದು ಹೊರಗೆ ಕಾಣಬಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ. ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಇಡಿ, ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಇಡ್ರಿ ಒಳಗೆ ತಾಯಿ ಇಲ್ಲಿ ಐತೆ ಆ ಬಾಕ್ಸ್ ಅದು ಇಲ್ರಿ ಬಂದು ಅಣ್ಣ ಬ್ಯಾಟ್ರಿ ಹೊಡಿರಿ, ಒಳಗೆ ಹೊಡಿರಿ. ಅದು ಅಣ್ಣ ಮುಂದ್ಗಡೆ ನೋಡಿ. ದೋಸೆ
राष्ट्रीय महामार्ग 67चेर कारवाईक लागलो उजो. कारवार. राष्ट्रीय महामार्ग 66च्या अंकोला कारवार मार्गामधल्या हारवाड घाट वाठारात एक कारवाईक उजला गेल्यान स्थानिक लोकांमधी चर्चेचो विषय जालो. गोवा नोंदणी क्रमांक आशिल्ली ही स्कॉर्पिओ कार असून यांत्रिक बिघाड किंवा अन्य कारणां लागून कारी उजो लागेलो उरतलो असो प्राथमिक संशय व्यक्त केला. या अपघाताची खबर ऐकून उद पालोवपी दळाच्या जवानान घटनास्थळार येवन उद पालयलो जाल्यार कार तोपर्यंत जळ खाक जाली. कारीतलो मनीस जिवो उरलो. ताका जिल्हा आस्पत्रेत दाखल केला अशी खबर मेळ्ळा. निवडणुकीच्या वेळार मध्यरात्री महामार्गाच्या कडेन ही घडणूक घडिल्ल्यान लोकांमदी वेगवेगळी चर्चा सुरू जाला. या घडणुकेची अचूक माहिती पोलिसांच्या चौकशेंतल्यान कळटली. नरसिंह मार्केट कारवार. तुमका गरज आशिल्ल्या देवकार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट केंद्रा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. जोड्या तालुक्यातल्या शिंगरगाव पंचायत वाठारातल्या मालंबा, कुंबेल नाका, डुमकरवाडी हांच्या काँग्रेस कार्यकर्त्यान आज हल्याळ हिंगा जाल्ल्या कार्यक्रमात माजी आमदार सुनील हेगडे हेमका पाठिंबा दिवन भाजपात प्रवेश केलो. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.